स्तोत्र 102. दळडीरपणांत देवाक उलो. सर्वेस्परा, म्हजें मागणें आयकून घे, म्हजो उलो तुज्या कानार पडूं दी. म्हज्या आकांताच्या वेळार तुजें तोंड लिपोवं नाका. म्हजे विनवणेक कान दी, हांव उलो मारतां तेन्ना वेगीं म्हाका पाव. धुंवरा वरवीं म्हजे दीस वेता उबून, उज्या वरवीं म्हजीं हाडां वेतात लासून. काळीज म्हजें तणा वरी बावलें, उंडो खावंक लेगून रूच ना. हास्कार सुस्कार सोडून सोडून हाडांक लागल्या कात. अरण्यांतले पांकोळी भाशेन हांव जालां, गोठणांत रावतल्या नाटुका सारको दिसतां. रातची म्हाका न्हीद ना, पाडसार बसलोल्या एकसुऱ्या सवण्या भाशेन हांव रडटां. दीसभर म्हजे दुस्मान म्हज्यो उखेण्यो करतात, म्हजी वाखाणणी करताले तेच मनीस आतां म्हजें नांव घेवन शिराप घालतात. गोबोर जाला म्हजो ग्रास आनी पिवन म्हजें दुकांनी भरलोलें. कित्याक तूं बरोच कलपलाय, एकदम रागार जालाय. एकदां म्हाका ऊंच उबारलोय, आतां जप्प करून जमनीर शेंवटिलाय. खीणभर उरतले सावळे भाशेन म्हजे दीस, तणा वरी हांव बावून सुकतां. पूण तूं सर्वेस्परा सासणाक तगताय, युगांच्या यूग तुजें नांव उरता. ऊठ आनी सियोन शाराची दया कर, कित्याक काळकूट करचो वेळ पावलो, होच तो वेळ. कारण तुज्या चाकरांक तांच्या चिऱ्यांचो उगडास पर्यान उमाळे हाडटा, आनी तांचे धुल्लीचे लेगून चुरचुरे दिसतात. जेन्ना सर्वेस्पर सियोन शार नव्यान बांदतलो आनी व्हडा दबाज्यान दिश्टी पडटलो, तेन्ना राष्ट्रां सर्वेस्पराच्या नांवाची भक्ती करतलीं आनी प्रिथुमेचे सगळे राजा तुजे मोहिमेक मान भोवमान दितले. आदार नासलल्यांचें प्रार्थन तो आयकतलो, तांच्या मागण्यांची बेपर्वा करचो ना. जल्मुची आसा ते नवे पिळगेक सर्वेस्पराची स्तुती करचे खातीर युगांच्या युगान हें सगळें बरयलेलें आसूं दी. आपल्या ऊंच पवित्र ठिकाणांथावन सर्वेस्परान वडोव घालो, सर्गांथावन प्रिथुमेचेर ताणें दयाळ नदर घाली. कैद्यांचें रुदन ताणें आयकलें आनी मरणाचें फर्मण पडटल्यांक ताणें सुटका दिली. सर्वेस्पराचें नांव सियोनांत गाजोवचे खातीर आनी जेरुजाल्या मदें ताची स्तुती करचे पासत देसान देसांचो आनी राष्ट्रां राष्ट्रांचो लोक जमा जातलो आनी एका ताळ्यान सर्वेस्पराचें वंदन करतलो. तुज्या सेवकाच्या भुरग्यांक सुस्त आनी शांत जिवंक मेळटलें आनी तांची संसद सदांकाळ तुज्या दोळ्यां मुखार वाडटली. म्हजें बळ मदेंच विरून गेलें. सांग म्हाका कितले दीस अजून म्हजे उरल्यात. तूं सासणाच्या सासणाक तगताय तर म्हज्या अवकाचे दीस भरचे आदीं म्हजो जीव काडूं नाका. तुवें प्रितूम रचल्यार काळखाचे काळ जावन गेले, सर्गूय तुज्या हातांचें काम. तीं सरून वेतलीं, पूण तूं एकलोच उरतलोय, पोरण्या वस्त्रां वरी तीं कटून वेतलीं आनी न्हेसोवन काडटात ते हांगावल्या वरी तूं तीं काडून उडयतलो. पूण तूं आसाय तसोच आसतलोय, तुज्या वर्सांक अंत पार ना.